आज आमचे 17 मतदारसंघ आमची उमेदवारीचो पयलो रावंड पूर्ण जातलो. एकूण बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स मागीर ते सगळ्या भागा भितर आमी फोंडा तालुका आसत, धारबांदोडा तालुका, सांगे तालुका, केपें, काणकोण, सालसेत आनी आज आमी आतां मुरगांव आसा. आनी त्यामुळे एकूण बऱ्या तरेचो प्रतिसाद मेळत आसा. मोठ्या प्रमाणात महिला हे भायर सरपाक, कारण महिलांक एक आपली महिला उमेदवार पयल्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टीन ह्या गोंया भितर दिली. हाच्या पयलीं एकदां महिला आमची निवडून आयली MGPची, पण दक्षिण गोंया भितर पयल्या वेळाचेर. आनी त्यामुळे मोठ्या प्रमाणात महिलांचो पाठिंबो मेळत आसा. भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते आपापल्या भागा भितर मोठ्या हातून प्रमाणात काम करतात आनी एक बरो रिस्पॉन्स सबंद दक्षिण गोंया भितर आसा. नंतर प्रत्येक मतदारसंघान पूर्ण दिसाचो दौरो तांचो आसतलो आनी त्यामुळे एक बरो प्रतिसाद, कारण ज्या तरेन आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांचें स्वप्न विजन जें आसा विकसीत भारत, ह्या हाचेर आमी वतात, लोकांक मेळटात आनी एक बरो रिस्पॉन्स सगळ्या हातूंतल्यान इंटलेक्च्युअल आसत, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान मेळत आसा. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा दोनी जे आसा म्हणजे उत्तर गोंया भितर आमचे उमेदवार श्रीपाद भोव नायक हांचो सेकंड दौरो सुरू जालो. ते दीसभर एक मतदारसंघ करतात आनी त्यामुळे दोनी सीट जे आसात उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा हे मोठ्या मताधिक्यान भारतीय जनता पार्टीचे निवडून येतले. दक्षिणेक आमची पल्लवी श्रीनिवास धेंपो आनी उत्तरेक श्रीपाद भोव नायक. आनी प्रत्येक मतदारसंघान सगळे आमदारूय काम करतात. बिलीव करता की कशें आसा की निवडणूक ही आमी सिरियस घेतात आनी प्रत्येक निवडणूक आमकां जिखपाक जाय म्हूण लडयतात. आमी लडोवंक जाय म्हूण लडयनात. मागीर ती पंचायत आसत, जिल्ला पंचायत आसत, बाय इलेक्शन आसत. आनी जेन्ना एखादो लीड करणारो जर आसत जाल्यार सगळ्यांक दिसता की आमी करूं जाय आनी खऱ्या अर्थान काम तर तेच करतात. हांव केवळ सगळी कडेन भोंवता, दौरे करतात, वतात, पण एखादी निवडणूक ही सिरियसली करपाक जाय हें केवळ शिकूं जाय जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक घडटा. आनी त्यामुळे आमचे व्हडले नेते, वयर जे नेते आसात, आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आसत, आमचे अध्यक्ष आसत, आमचे होम मिनिस्टर आसत, हे सगळेच जाण आनी आमच्या पार्टीचे सगळेच कार्यकर्ते काम करतात. आनी गोंया भितर सुद्दां आतां कशें आतां हांव भोंवता तें दिसता, कारण हांव स्टेट प्रेसिडेंट, कारण बातमी म्हजी येता, पण बाकीचे सगळेच जाण आपापल्या पद्दतीन पूर्णपणान काम करतात. म्हणजे मागीर हांवें दनपारच्या 12 आमी पळयतात त्या कार्यकर्त्यांक आनी सांजच्या रातच्या 11 आसत जाल्यारूय ते कार्यकर्ते त्या भागा भितर फिरतना दिसतात. आनी पार्टीचे ऑर्गनायझेशनचे आमच्या वेगळ्या पद्दतीचें काम ह्या सगळ्या जाणांनी आपापल्या भागा भितर दवरिल्लें काम करप केल्लें आसा. आनी त्यामुळे बुथाच्या अध्यक्षा पासून स्टेटी वयले सगळे पदाधिकारी, मागीर आमदार, मंत्री आसत, हे सगळेच जाण आपापल्या माजी आमदार हांचोय तितलोच सहभाग आसा. आज आमचे मुरगांवचे आदले आमदार मिलिंद बाब नायक हांच्यांनी आज कुठ्ठाळे तांकां आमी थंय धाडिल्ले आसा. रातच्यान ते थंय पार्टीचें काम थंय करतले. आनी त्यामुळे सगळे जाण आपापल्या हातूंतल्यान वेगवेगळ्या जशें जाता त्या पद्दतीन सगळें काम करतात. आनी म्हणून हांव विश्वासान जें सांगता तें तेंच्या माध्यमांतल्यान फिरल्या नंतर म्हाका लक्षांत येता की आमचो कार्यकर्ता फिरता काय ना काय म्हणून. आनी म्हणून 2022 सगळ्यांक दिसलें की सरकारान, हांव आनी मुख्यमंत्री सांगताले आमी येतलेच म्हणून सरकारान, ते सांगताले कारण आमी फिरतकच लक्षांत येता कार्यकर्त्याची डीप कितलें काम करतात. आनी त्यामुळे हांव आज जे 17 मतदारसंघ आज आमी पूर्ण करतात, म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की 17 मतदारसंघात एक बऱ्या तरेचो प्रचार आमच्या उमेदवाराचो जाल्लो आसा आनी परतूय ती थंय वतली. प्लस त्यांच्या पेक्षा म्हत्वाचें बुथाचे कार्यकर्ते त्या भागा भितर फिरतना आमकां दिसतात आनी बऱ्या तरेचे लीड आमी ह्या दक्षिण गोंया भितरूय घेतले असो हांव म्हणटा. म्हाका तरी खंय अजून तें कारण कितें आसा की काँग्रेस हे कशें आसा, ते केवळ दुसऱ्यांचेर आरोप करपाकूच उरल्यात. आनी त्यामुळे आज ही परिस्थिती आसा की 8वें काय 9वें लिस्ट जालें तरी तेंची कोण नोंद घेना. त्यामुळे म्हाका दिसता सेंट्रल लिडरशिपीन तांकां व्हडलेशें तांकां लक्षांत आयलें की गोंयान हांकां व्हडलोसो कांय अर्थय ना दिवन, कारण भारतीय जनता पार्टी दोनूय सीट जिखतले. त्यामुळे आसूं न्ही सुशेगाद अशें केलां आसतलें. आमच्या उमेदवारांचे प्रचार पूर्ण जाले तरी तेंचो अजून उमेदवार येना. त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी कदाचित आतां आनीक नोटिफिकेशन 12 तारीख घेतलें. आज जाली तारीख 4, फाल्यां 5 तारीख. आनी त्यामुळे अजून कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावना. आनी त्यामुळे जेका तिकीट मेळटली तो 20 मतदारसंघ केन्ना पूर्ण करतलो तें म्हाकाय समजना. कारण गेली 2.5-2 वर्सां म्हणजे आमी विधानसभा जाल्यानंतर आमी पार्टीच्या लोकसभेची तयारी सुरू केल्या, पण त्या पासून अजुनूय आमी म्हणटात की टायम आमकां अजुनूय कमी दिसता अशें दिसपाक लागलां.
कारण ज्या वेळाचेर खूब मोठ्या प्रमाणात आमी इतले सबंद दीस काम करून रातच्या 12-1 पर्यंत आमचें काम चालू आसता आनी तरी पूण आमी म्हणटा सोंपना म्हणून हे केन्ना भोंवतले आनी कोणाक मेळटलें तें म्हाका समजना. आनी त्यामुळे व्हडलेशें तांकां वयल्या लिडरशिपीक तांच्या खबर आसा की हांगा दिवन हे फक्त लडोवं जाय म्हणून लडोवप अशें सीट, कारण हे तर सीट भारतीय जनता पार्टीक वचपाचें आसा. कारण आमी म्हणटात की 400 पार, ह्या 400 पारा भितर भारतीय जनता पार्टी दोनूय सीट हे गोंयचे आसतले इतलो विश्वास म्हाका पूर्णपणान हें भोंवल्या नंतर लक्षांत येता. गोंयच्या जनतेचेर विश्वास म्हाका आसा आनी भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्याच्या कश्टाचेर आनी आमच्या वेलविशरांच्या आदाराचेर आमकां ही जनता, गोंयची जनता आशिर्वाद दितली आनी भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय सीट आमचे बहुमतान निवडून येतले. 2 शब्द कॅन्डिडेटा बद्दल. आमची उमेदवार ही पल्लवी श्रीनिवास धेंपो, कारण आमी पळयतात की ज्या तरेन पयलीं बऱ्याच जाणां ती धेंपो, पण खऱ्या अर्थान ज्यांचो प्रवास जातकच म्हजी अडचण आसा अशी की तिका थंयच्यान भायर काडपाकूच मेळना, कारण सगळे कोण सेल्फी मारप हे तरेची आनी तिचो इनवॉल्वमेंट इतलो आसा की सामान्य आसा अशा पद्दतीचेंच तिचें. आनी तेणें तर प्रत्येक हाका सांगिल्लें आसा की सगळ्यान पयलें आपलें काम जें आसा तें दक्षीण गोंया भितर आपण आपल्या मेंबर ऑफ पार्लिमेंटाचें कार्यालय आपण ओपन करतली आनी ती करतली. पार्टीच्या ऑफिसां आसात, बिसायड दॅट तेंच्यांनी करप अशें ठरयल्लें आसा, कारण ही ती स्वता एक बिजनस एंटरप्रिनर्स लेडी, वुमन एंटरप्रिनर्स आसात आनी जाच्या हातूंतल्यान एज्युकेशनल माध्यमांतल्यान, सामाजीक हातूंतल्या माध्यमांतल्यान त्यांचो वावर आसा आनी सामाजीक क्षेत्रा भितर तांकां एक अशे परिचीत अशे व्यक्ती आसात. आनी त्यामुळे बऱ्याच जाणांक पयलीं भायले वयतले अशें उलोवपाचो प्रयत्न केलो, पण स्वता तेंचे आईचें घर हें मडगांव आसा आनी खरें तेंचें घर असोल्डा हांगासर आपल्या वेळ्ळी कॉन्स्टिट्युएन्सीन. ज्या वेळाचेर वेळ्ळी दौरो जालो तेन्ना ती आपल्या घरा वचून आयल्या आनी त्यामुळे तांचो एक सिम्प्लिसिटी जी आसा हातूंतल्यान आनी तेंच्यांनी खासदार म्हणून जें कितें कार्य करूं जाय म्हाका पूर्ण विश्वास आसा ती 100% त्या पदाक जस्टीस दितली आनी बऱ्या मोठ्या मताधिक्यान तांकां दक्षीण गोंयची जनता समर्थन दितली असो विश्वास हांव व्यक्त करतां.